खातीर हांव आमच्या आमदाराक बाब आंतोन वाजाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हो आमचो फुरीस आसा. आता आमी तो फुरीस ताणें आमकां बांदून दिलो. तो जेन्ना तो ZP MLA जावचो पयलो आनी तेज्या आशिर्वादान आमचो बाब MLA जालो. उपरांत MLA जावन ताणें आमकां जायतो आदार केलो. मागीर बाय आमचे मेरसेन ZP उबे रावले. हे सगळ्या लोकांक ताका वोट मारून निवडून हाडले. ताजे वतीन हांव सगळ्या आमच्या वोटराक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी तशेंच हांवें ते ZP जातूच ताजे लागीं मागलें हें काम करप. तेणें आमकां रोखडेंच करून दिलें. हें सगळें देव बरें. आयज आमी 15 फायनान्साचेर काम घेतलेलें. आयज इनॉग्रेशन केलां. आमी आयज कुरपावाडो केलोसी ह्या वाड्यान आसा आनी हें काम आयज पेवर्साचें आतां घेतलेलें आहा. जायते पयलीं केल्लें मातशें 15 फायनान्सा लागून मातशें डिले जालें. आनी हांव आयज हांगा सगळ्या सरावंडिंगाक लोक जायतो लोक रावता. रोड हांगा भितर येवपाक जायना म्हणून ते पेवर्स घेवपाक पडले. फुरिसूय आसा. फुरसाचे ती मागणें करता सगळें हें करता तेजे सरावंडिंगाक मातशें क्लीन जावन दी म्हणून त्या पेवर्साचें काम घेतलेलें आसा. सगळ्यांनी तेजो बेनिफीट घेवचो आनी तेच भशेन हांगा काम करता आसतना जायते प्रॉब्लम्स येतली कित्याक तेंचे लागीं घरां आसा. सो तेणी मातशें सांबाळून घेवचें कित्याक काम जावसर मातशें काम बरे भशेन जालें जाल्यार तेंकांच तें फायद्याक पडटलें. आनी हांव मागता सगळ्यांनी हेजो भरपूर फायदो काडचो. कितलो टायम लागतलो मॅडम हें जावपाक? 2 वीक अशें जातले कामाचे आनी 10 lakhs एस्टिमेट जाल्लो आसा. आनी कितें मॅडम रस्ते आनीकूय आसा. एक केळशी पंचायतीन हांवें आनी 2 रोड म्हजे जाल्ले आसा. नेक्स्ट विकान म्हणल्यार ते हांव स्टार्ट करतलें. आनीकूय जायतीं कामां हांवें घायलोलीं आहा. करपाचीं आसा जायतीं पूण फंडाक लागून मातशें हें जाता डिले जाता. आनी हांव जाता ते भशेन म्हगे 100% हें करपाक ट्राय करता.